रसिकांचे हांव कला अकादमीच्या वतीन स्वागत करता। आयचे तियात्र सादर करपी संस्था जावन आहा तालिगांव ड्रामेटीक ट्रूप, तालिगांव तियात्र जावन आसा वावटळ, बसोवपी पेद्रो वाज आनी दिग्दर्शीत करपी वासुदेव चोपडेकर। हांव मागता ह्या संस्थेची सिनियर मेंबर आनी तशेंच तालिगांव पंचायतीचे सरपंच मारिया फर्नांडीस हांच्या कडेन तशेंच दिग्दर्शक वासुदेव चोपडेकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी माचेर येवन कला अकादमी तर्फे पुष्पगुच्छ स्वीकारचे। धन्यवाद मॅडम। फुडलो तियात्र आसतलो 13 तारखेक आनी ती सादर करपी संस्था जावन आसा दृष्टी एंटरटेनमेंट कुडचरें। तियात्र जावन आसा केलोले उरता, बरोवपी विलियम फर्नांडीस। असोच तुमचो भरघोस प्रतिसाद त्याही तियात्राक आसूं दी ही आशा बाळगिता। आनी तशेंच सगळ्यांक एकूच विनंती, आपल्या बारीकशा माणकुल्या भुरग्यांक आनी मोबायल फोन जो आयच्या काळान एक भुरग्यांक जाल्लो आसा ताका मातशे सायलेंटार दवरचे, जेणे करून तुमच्या मदीं आनी सादर करप्या मदीं कसलो डिस्टर्बन्स जावचो न्हय। एन्जॉय द तियात्र। थँक यू व्हेरी मच। माझे नाव अजलिया मिरांडा। हांव मारगांव रावता। ह्या तियात्रान तुम्ही कितें करता? सिंगिंग करता? कितें करता? सिंगिंग करता। खंयचे कांदार आसा तुमचे? भाजीवाली। भाजी म्हणजे तालिगांवची भाजी? होय। तुमचें कारण कोण तियात्री? माझी मामा, माझी मामाची भयण। सगळी तियात्रीस्ट। कितें मामाचें नांव कितें? कॅन्डिडा डिसोजा। ते इंटरव्यू बी घेता होय। टीव्हीचेर? तुजी बी घेतल्या केन्ना? ना घेवंक ना, आतां घेवपाक लायता तूं तियात्रीस्ट जाला। ओके, तुजे हे तियात्राचे जे कांतार आहा भाजीवाली हाजी एक लायन। नमो जे रोजा मारी गांवांत तालिगांवचे, एकले चेडू हांव दोना आनी पावलुचे, भाजी पाल्याचो धंदो वर जायचे पुर्वजाचे। वय वय आणि तू वयता माझ्या मामा भाशेन तियात्र बी पळोवंक वयता तूं? मोठा मामा तुका? हांव मेवरीक आल्वारीस, गांवांत सांगोळडाचो। सद्याक हांवें म्हजी BBA कंप्लीट केल्या आनी तियात्राच्या फिल्डान हांव कॉमेडियन आंबे हाका नाचता। एक्शन तियात्रान सद्याक तालिगांव ड्रामेटीक ट्रूप बाय पेद्रू वाज हांव एडवोकेटाचो रोल करता आनी एक डुएट म्हणटा। जे म्हणल्यार म्हाजे फॅमिलीनूच आहा ते सगळे, लायक सी आल्वारीस, मागीर फादर डॉमिनीक आल्वारीस, रोजी आल्वारीस, सगळे ते हितूनूच आहा रोगतान।
आनी चिल्ड्रन्स थिएटराकसान हांवें सुरवात केल्ली तेन्ना म्हाजो फर्स्ट डायरेक्टर सर मासियान नोरोना. मागीर म्हाका प्रोफेशनलान पयलीं हाडलो आमचो लेट सर मारियो मिनेझीस आनी ताच्या उपरांत चालूच आसा. आयचे थिएटराचे तुमकां कितें सांगता हे वर्सा 50 years कला अकॅडमी हय. कॉम्पिटिशन आनी तूं तितून भागीदार आहा. हय. पयले तुमचे आदले सगळे आसले. हय हय. म्हणल्यार इट्स अ गूड इनिशिएटीव. हे ते सगळे जाता पळय ते भुरग्यांक तेंचो टॅलंट दाखोवपाक मेवता आनी तशेंच व्हडले व्हडले डायरेक्टर हिंगा येतात. सो कोणाक तितून करियर करूंक जाय ओत तेंचे पॅशन बा दाखोवंक जाय जाल्यार डायरेक्टर मागीर तांकां विचून काडटा. तांकां बरी भुमिका करूंक चान्स मेवता, बरें सिंगींगूय करून तेंचे टॅलंट सगळे फुडल्यान दाखोवंक मेवता. तर एक लायन तुज्या सोलो. हांव डुएट म्हणटा. स्टार्ट करता. देवाक करूंक वेताय रोजार गिन्यान कित्याक कोन्नाय उजार प्रोश तुजो म्हाका पडला मोटो पाद्री सांगता ते आयकोनाय मोर्यादीचे तूं नेसोनाय फुडाराक बाये लागोत रोटो. ऑल द बेस्ट. येस, थँक्यू सो मच. आमच्या तियात्राचें नांव वावतड. वावतड हें नांव म्हाजे मतीन आहलें पयलें वादळ, पूण वादळ एक सारकेंच कॉमन नांव आनी वादळ ह्या नांवाचें जायते तियात्र जाले आनी हांवें पळयलें. सो सोदून काडलें डिक्शनरीर कोंकणी. ड्रीम कम ट्रू म्हणल्यार जाता कित्याक फुडें आमी नको आमकां फुडलीं वर्सां मेवतलीं. पूण आय एम व्हेरी हॅप्पी दॅट आय एम पार्ट ऑफ दीस 50 गोल्डन जुबली ऑफ तियात्र कॉम्पिटिशन. दुसरें म्हटल्यार तुमच्या हितून तियात्रांतून जायते नवे कलाकारांक यंगस्टरांक घेवन येता. कितें मोटिव तुमचे? यंगस्टरांक घेवन येता कित्याक यंगस्टर फुडल्या आमच्या पिळगेचे फुडार नेखेत्रान जावपाक, ती शायन जावपाक फुडाराक जावं न्हूच आमच्याच तियात्रान पूण दुसरे कडेन पावों. तशी परी आयज आमी पळयता जायतीं आमचीं कलाकारां. फॉर एग्जाम्पल म्हज्यान म्हणूं येता कॅन्डिडा, मागीर ताजें चेडूं पयलीं आमच्या तियात्रान नाचल्या. ल्हान आसतना कॅन्डिडा इल्लें आहलें तेन्ना 8 वर्सांचें आनी तेजें चेडूं सारकेंच ल्हान 5 वर्सांचें आसतना एक्ट केलेली. सो आय एम व्हेरी हॅप्पी. आय एम सॅटिस्फायड वीथ माय एफर्ट्स. आय थिंक एटलीस्ट 1 or 2 जायते जाण जाल्या, पूण आय एम व्हेरी हॅप्पी दॅट दे हॅव गॉन व्हेरी फार. लंडन पासून गेली. दिस इज अ ग्रेट अचिवमेंट ऑफ देम आनी तेंच्या हार्डवर्काक. दिस इज नॉट माय. आय एम जस्ट गिवींग देम ए चान्स. कित्याक म्हणटालो हांव कॉम्पिटिशन सारकें रॉंग टायमार जालां. पयलें सप्टेंबर ऑक्टोबरान जातालें तेन्ना सगळीं फ्री आसतालीं. आतां कार्नवाल येयले आनी दुसरे आतां कोरेजमाचे तियात्र. सो आमची कलाकारान थोडीं 2-3 जाणां हेडान आहलीं आनी कोरेजमाच्या तियात्रान ते प्रॅक्टीस आमचे प्रॅक्टीस सगळ्यो क्लॅश जावप आमकां जायते पाट गॅप पडटालें. बट स्टील देन म्हज्या कलाकारांनी बरे भाशेन प्रॅक्टीस केल्या. म्हाका दिसता वी आर गोईंग. Hello, my darling. Carnival. Who is this old man?
पिकेचे पग हरसता कितें अरे भाटकारा तुका चडूय हॉट बरें न्हू दादी तूं जाणाय आमचो डेव्हिड बाब सोऱ्याचे सारको पोत सोऱ्याचे पिळेंतलो मेकळो जावन आजपासून हांव आंखवार आसा आनी आतां मोटिवेली सिरीज पासून सोडून आयला कितें म्हज्या मोगा पासून हांव आतां दुसऱ्याचें जालें तूं म्हाका विसर आदी जालां हांव तें सगळें विसरलें तूं काजार जाण तुजो बरो फुडार कर काजार आनी कोणा लागीं काजार हांव तुजे विरेंत कोणाच लागीं काजार जावचो ना आनी आतां हांगाच रावन म्हजो धोंडो करतलो आनी तुका म्हजें करतलो ना तुका वेळभराक पास दिला ताका विस्वासाची गुणां घातल्या बरो तामारा तूं सांग ताणी तुजे पासून खेरीत रोजानान मागला ओके हांव जाल्यार हांव सांगता तुमकां सगळ्यांक आमचे फॅमिलीच्या नांवान चड आनी चड देव बरें करूं बाय बेगीनूच ह्या घराचेर देवान आशिर्वाद घालूं साराबाय आनी डेव्हिड बाबा तुमचे बरेपण उरल्या पुरो आनी आमकां पेडे खावंक मेवल्या पुरो रोखडीच आमी तुमचे उपकारी बसात आनी तुमचो वेळ बरे भाशेन सारात अरे म्हाताऱ्या सोट्या घराची बिल्डींग मोजी लागल्या आणि म्हाका त्या घरातले दवडायता हे घर मोजी तुम्ही स्वतःचे आता हे घर सोडून बेची पिरिकुची पाय तू माझ्या बायकाला कॉम्पाउंड करताय कित्याक तुझ्या आम्ही चोड आपण पाय गेली नाही तू काय घरात होती नाही तिला म्हणून आव तू हात सबाल तुमचें नांव सांगा म्हजें नांव प्रशांत पाड्डेकर हांव दोनापावल गांवचो रोल एक्चुली हांव कॉमेडियन म्हणून तियात्रान भितर सरलो बट जायते तियात्रान नाचून हांव नेगेटीव रोल करता आनी नेगेटीव रोलान म्हाका जायती इनामां फावो जालेलीं आसा सुमार हांव 11th आसतना सावन पिटाच्या तियात्राक नाचता आतां म्हाका जायतीं वर्सां जालीं पिटाच्या तियात्राक नाचता आनी म्हाका बरो रोल कास्ट करता तो म्हजी एक्टींग पळोवन आनी आमकां तियात्र कॉम्पिटिशन आनी कमर्शियल कॉम्पिटिशन जितून जायते वेरिएशन आसा तियात्र कॉम्पिटिशनान तुका जायतें शिकोवंक मेळटा तुका डायरेक्शन वेरिएशन तुजे हावभाव तुजे फेशियल एक्सप्रेशन तुजे ब्लॉकिंग सगळें हितून आमकां तुका पळोवंक मेळटा आनी कमर्शियल चडशें तूं जाणा सगळें मुखारूच जाता मायकाचेर वय सगळ्या आर्टिस्टांचेर प्रेशर येयलें आनी आतां तो स्टँडर्ड सारकोच वाला इन टर्म्स ऑफ टॅक्निकल इन टर्म्स ऑफ लायट तूं घेता जो बॅकग्रावंड म्युजीक आसा आनी ऑडियन्सांचो एक्सपेक्टेशन वेगळेच तरेचो आसताच जावं ते स्टेज सेटींग जावं तुजी आउटफिटार हे सगळें टॅक्निकल मायल्यूट पोस्ट जाल्यार तुका जायतो कॉन्फिडंस आसता ऑडियन्सा मदीं मुखार तुजें प्रेजेंटेशन करूंक आनी जायती चॅलेंज आसता
चवड मोटिवेट कितें केलें तुका तियात्र तियात्रीस्ट जावपाचो म्हटल्यार पयलीं हांव नाटकांनी सान कॉमेर्स जालो. आमच्या गांवांत नाटकां जातालीं, थंयसान नाटकांनी सान हांव सुरवात जाली. थंयसान म्हाज्या फ्रेंड आसा जिजस म्हणून, तेणी म्हाका तेजो पिटराक इंट्रोड्यूस केलो. थंयसान मागीर हांव तियात्रान पावलो कॉम्पिटिशन. थंयसान मागीर कमर्शियल तियात्राक पावलो परफॉर्मन्सीस. थंय मागीर हेडांनी नाचलो आनी उमेद कशी भोगता एक्टींग करपाची म्हटल्यार. आनी तुका जायतें शिकोंक मेवता आनी इतलेंच तुका जायते गांव आनी जायते सगळे कडेन भोंवंक तुका मेळटा तियात्र उद्देशी. सगळे तयारी आयच्या तियात्राची? हो, आयच्या तियात्राची बरो चॅलेंजींग रोल आसा आनी चॅलेंजींग रोल आहा आनी लोकांनी तो कहो मानून घेता तेचेर आसा आनी जजीसांचेर आहा. ताणें तो म्हजो रोल कहो मानून घेता तो तांचेर आसा. कित्याक आमी आमचे 101% आमी तयार आसा दिवपाक ऑडियन्साक. ऑल द बेस्ट. थँक्यू व्हेरी मच. डार्लिंग सोद्याक चोड दुडू ना मोची लागी असले ते सगळे दुडू कसिनो लुकसाण जालो. आणि आयज हांव शिकलो न्हू, तुका फाल्यां ट्रान्सफर करता. ओके स्वीट हार्ट, बाय. लव यू टू. सी यू सून. रापोस कोणा लागी उलयतालो रे? आणि ते रे तुमच्या दारार सुणे आलेले ते खंय गेले? हांव मारिया फर्नांडीस. हांव गांवांत तालिगांवचे. तर म्हजो रोल एक आवयचो आसा. आनी केन्ना सावन तुमी तयारी चालू केली? म्हाका दिसता चड करून हांव गांवचे सरपंच आनी म्हाका म्हयनोभर पासून मेळोंक ना. बट वी ट्रायड आवर लेवल बेस्ट टू गीव आउट आवर बेस्ट. ती आपली कला आसा ती माचयेर हाडची आनी आमचें गोंयचें नांव राखचें. आमची कोंकणी भास आमी वयर काडूंक जाय. तेच भाशेन आमच्या भुरग्यांकूय आमी शिकोवंक जाय आनी तियात्रा वरवीं जायते जाणांक आमी मेसेज दिवंकूय शकता. जायते जाणांच्या घोराब्यान बरेपणूय येता, वायटापण आसा तें पयस करून मोगान जिवंक खूब घोराबा सुदरला. तर बोलदी म्हणजे पिटर चड करून फॅमिली तियात्र स्टोरी बरयता. चड करून फॅमिलीचें मोदें कितें जाता, भुरगे वाडले म्हणटच कशें वागता, भुरगें जावचे पयलीं कशें आसता आनी भुरगें जाल्या उपरांत कशें आसता. तेच भशेन आमच्या गांवच्या लोकांक आमी कशीं आदार दितात आनी तांकां वयर काडटात तें सगळें तो तियात्रांनी दाखोवंक सोदता. म्हणजे हांव सरपंच आसा म्हाज्या गांवच्या लोकां पासत काम करपाक आनीक हांव खान दिवन तेंच्या पासत काम कोत्ता. बरें दिसता, म्हाज्या जिवाक खुशालकाय भोगता जेन्ना म्हाजें काम जालें. एक हांसो म्हज्या गांवच्या लोकांचेर आयलो म्हणटकीच. हे तियात्रान काम करप म्हणजे म्हाका खोशी भोगता. इट इज माय पॅशन वीच आय वॉन्ट टू एक्ट इन एनी रोल्स वॉट एवर यू गीव फॉर मी. बिकॉज सरपंच जावप म्हणजे कितें, सगल्यांत हांवें एकवटान चलोवंक जाय, एके भाशेन वागोवंक जाय. तर हें न्हू तुका तियात्रानूय कोचचें पडटा. सेम थींग मायचोय रोल करचो पडटा, उन्येचोय रोल करचो पडटा, सासू मायचोय रोल करचो पडटा. इट इज सेम लायक वॉट एवर आय एम डुईंग इन टू माय पंचायत रोल. ऑल सेट फॉर यू. येस, ऑल द बेस्ट. थँक्यू. आम्ही कोणाचे म्हणून वाईट केलं? आमच्या सुनेन आमकां अशें कित्याक करूंक जाय आसलें? बाबा जेडन तुमचे घर परत येवपाक साहित्य वावून ताका येस हे अशें जावंक जाता? होय तमारा, हांव तुका फटयना. हे सगळे तुज्या मोगा पासत करता. पळय तमारा, तुज्या घोवाक बी विसरो नाका. ताच्या बँकेन हांव 25 लाख लोन काडटा. ओके स्वीट हार्ट, बाय, गुड नाईट. गुड नाईट. आणि ऐकून सांगात पुढे दोघी एकामेकाक खाक्यात घेऊन बसलेली असली. पाटकाना हे तू सोच सांगताय? होय, या सोड शॉप हांव
म्हजें नांव कॅशविना कादोजो, हांव तालिगांवचे आनी म्हाजो ह्या तियात्रान कॉमेडियन मेल फिमेल कॉमेडियन रोल आहा. अहें आहा की आमकां टॅलंट आहा पळय ती आमकां दाखोवपाक बरी दिसता. सो लोक तियात्राक बी वयताले तुमी? हय खूब, हांव खूब तियात्र पळयता आनी म्हाका लायक जेन्ना कोणी म्हाका आपयता एक्टींग करपाक तांचे तियात्राक जाल्यार हांव वयतांच आनी म्हाजें 100% हांव सदांच दिता. अहें कोण फेवरेट ना पूण म्हाका जेनेट लायक, पूण म्हाका कॉपी करपाचें ना, म्हाका म्हाजी टॅलंट दाखोवपाक जाय लोकांक. सो जेन्ना लोक म्हाका पळयता, जेन्ना लोक म्हाका येवन सांगता तुजें बरें जालें, तेन्ना उमेद येता की कोणी दुसऱ्या तियात्राक म्हाका आनीक बरें करपाक. हय, हांव कांतरां म्हणटा, 2 कांतरां आहा म्हाका. एक कांतार भुरग्यांचेर आहा, ते बरें शिकप, स्कॉलाची भुरगीं आमी, आनी दुसरो म्हाका सोलो आहा, तो लायक काजाराचो रोस तो. एक लायन काजाराच्या रोसाक गेल्ली मारलो गडगडो, रोस लायता लायता म्हाका आयलो कडकडो, सागबो तांतयां घेवन आयलो इनास किरकिरो, तांतयांचो पावस पळोवन म्हाका सुटलो कडकडो. पाय आसलो पयलीं तो बेश्टो गांवच्या तियात्रांनी बान नाचतालो, पूण आतां तो ना. तोही हय म्हाका सपोर्ट करता, पूण म्हाज्या मामीच्या वाटेन जी कजनां बान आहा ती नाचता तियात्राक तशें. हय सगळीं मोटिवेट करता. BCom ग्रॅज्युएट केलेलें हांवें. कंटिन्यू करतले? हय कंटिन्यू करतले. 50 years आहा, you have been part of it. How is the business? I'm thankful for being the part of 50 years. It's a great opportunity. Like 50 वर्साक हांव नाचता ह्या माचयेर, कोणाक अशें जबरशें मेळोंक येयना, बट हांव आहा, सो आय जस्ट वॉन्ट टू गिव माय 100%. ऑल द बेस्ट. थँक यू सो मच. एकूच काळ या सगळ्या लोकांक पावंक नाका ती दुबाव दिली मरे. सगळी पॅकेट हांवें म्हाज्या बॉल्सांत घालून दारा व्हेली म्हूण तूं फेस्ताक आयला. सारा बाय आहा ते न्हू, ते मेरवाचे मनीस, तूं नको. आंटी आंटी आय एम जस्ट 20. आंखो चेडवाक आंटी म्हणटा. म्हजें नांव बियात्रीस म्हूण म्हाका. ओके बियात्रीस, हांव 4 पाकिटां कित्याक वतालें जाणा तूं? कित्याक? एक कीक तापयता एक कीक. आयज तरी हांव ताका उगी रावलो न्हू, मागीर हांव म्हातारो जातो ते म्हाज्या माथ्यार बसतले. बाय कसली तुज्या डाडाक पिकासांव दिनाका? पळय सांगता तुका. आसूं दी, भुरगें आसा. भुरगे अरे जाकोब दुसरे पावटी केन्नाय मोरची पूण तुका कित्याक ते? तूं कोण म्हजी बायल? तुजी बाय? म्हाजें नांव ऑल्विन डिसूजा आनी हांव गांवांत तालिगांवचो, पूण आतां सद्याक रावता पिलें. आयच्या तियात्रान तुमचें कितें कॅरेक्टर आहा? आयच्या तियात्रान म्हाजो कॅरेक्टर पुताचो कॅरेक्टर आहा. पूत जो एक बँक ऑफिसर आसता. सुरवात केल्या म्हणटा ती 13 वर्सांचो आसतना. उजवाडाचे फुडारी. आनी दुसरें म्हटल्यार तुमकां कितें मोटिवेट जालें तियात्र दिसोवपाक? तुमी तियात्राक बी वयतले पयलीं? मोटिवेट म्हणल्यार
म्हाज्या डॅडीचें घर आहा न्हू तेज्या ऑपोजीट पिटर सर आपल्याची रिहर्सल घेतालो एवरी इयर. सो हांव पळयतालो ती रिहर्सल. मागीर एक दीस हांवें ताका सांगलें सर म्हाका चान्स मेवतलो काय म्हूण, आनी ताणें म्हाका चान्स दिलो. आनी मागीर त्या दिसाक सावन हय नॉट रनिंग बाय. ना प्रोफेशनल तियात्रान अजून ना अजून ना. वय इट इज लायक माय पॅशन. एकदम बरी जाल्या. वी आर गोइंग टू गिव इट 100%. I feel very enthusiastic. I feel thankful for being a part of the 50 years golden jubilee of the competitions. All the best. Thank you so much. उजवाडाचे फुडारी इतिहासान आमकां मेळटा. जायते समाजाक बदलो ताणी हाडला. महात्मा गांधी नेल्सन मंडेला समाजाची नवसोरणी केल्या. मनीसपणाचे मी आमच्या काळजांत ओंपला. चुकलेल्यांक नीट रस्तो दाखोवपी आपले बरेपण खंय नासतना दुसऱ्यांक बरें करूंक आपले जिवीत कोरचिला. आमच्या देशान उजवाडपाक वयलो जोडीत फुडारी निर्माण केलो. स्वतंत्रताय देशाक दिवन नांव मोर दवरला. मनशा हक्का खातीर पोतिडकेर वावुरले झुजा खावंक दिवंक ना. युक्रेन रशिया मोदें झूज चालूच आसा कोणूच शांतीक राजी ना. दुस्मान गायो रोचता बाळ घालपाचें चिंता असल्यांक आमकां फावो ना. दुर्बळटोशें सुद्दां गिरेस वयर वयर सोदता हें आमच्यान डाबूंक जायना. जेन्ना आसियानो फेर्नांडीस हांव तालिगांवान रावता. हांव डॉन बॉस्को हायस्कूल पेन्जीम गोवान शिकता. बड्ड्यान एक म्हजो धाकटो भुरग्याचो रोल आहा लादिनीच्या वेळार. आनी एक कांतार आहा मोबायल उलयता कांतार मोबायलाचेर. म्हाज्या शापायचे म्हाजो शापाय तियात्र शापायचे वाटेन फामील आहा ती तियात्रीस सगळी. हय वयता लायक आमकां इगोचे कोणे बीन. तियात्रान मोटिवेट केलो म्हणल्यार सर पिटर आनी सर सातान दोगूय मेन मोटिवेट करपाक म्हाका. हॅलो हांव मोबायल उलयता म्हजीच काणी तुमकां सांगता. हांव कसो संवसारांत आयलो खबर तुमचे मुखार दवरता. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. हांव मोबायल उलयता म्हजीच काणी तुमकां सांगता. संवसारांत हांव कसो आयलो खबर तुमचे मुखार दवरता. 1973 वर्सा Yes,
हांव डॉक्टर स्टेसी फर्नांडीस हांव तालिगांव ड्रामॅटीक ट्रुपान 2014 सान आहा हांव कांतोरिस्ट आनी केन्नाय ल्हान रोल हांव तियात्रान करता ऑल्सो म्युजिशियन आय एम अ वायलिनिस्ट इजी पडटा सिंगींग हय सिंगींग एक इजी पडटा बट डिफरन्स आहा कोरल म्युजिकान वेस्टर्न क्लासिकल म्युजिकान आनी तियात्राचें पळय म्युजीक आहा देर इज अ डिफरन्स बट बाय एंड लार्ज बॅकग्रावंड ऑफ द म्युजीक इज सेम कॉम्पिटिशन म्हळ्यार प्रेशर आसताच कित्याक कितले पंगड आसतना आमी ए ग्रूप म्हळ्यार चड प्रेशर बिकॉज वी आर द बेस्ट परफॉर्मर्स एंड ओन्ली द गूड परफॉर्मर्स ए ग्रुपान आसता सो प्रेशर आसताच कित्याक सगल्यांचो हात बोट आसता आख्खो तियात्र उखलून दवरपाक कितली कांतारां तुमची हांव ओपनिंग कोरलान आहा सोलो आहा म्हाजे एक आनी एक चौको ओके सोलोची एक लायन तुमची वाव तोळ एकवट पयस करता वाव तोळ एकवट पयस करता वाव तोळ ऑल सेट येस ऑल सेट एनी मेसेज फॉर द यंगस्टर्स मेसेज यंगस्टरांक आतां येतात स्पर्धेक 50 वर्सां जाता दीस इज द 50th इयर आनी आमची कला अकॅडमी आनी ती घडोवन हाडटा नव्या कांतोरिस्तांक नव्या कलाकारांक आपल्याची आर्ट दाखोवपाक आनी परजळूंक तांकां एक संदी सो ती संदी घेवन आमी तियात्र फुडें काडूंक जाय आनी आमची कोंकणी भास आहा ते दायजूय फुडें काडूंक जाय ऑल द बेस्ट थँक्यू संसाराक फामाद ते दायज गोंयकारांचे पयलोच तियाती जाल्यान भुरगो लुकासीन रिबेराचो तिणी ओपले ताणे व्हडा बोलांचे ताच्या फाटल्यान बाय तियात्रीस जुआंव आगुस्ती फेर्नांडीस ते गायकून फावो कावदाचे मोतवाचे पयलीच बालकाची ओस्तोरी बायलेची ना फेर्नांडीस ते गायकून फावो त्यागदाचे वालोराचे आदले तियात्रीस वावुरले जायते त्रास ताणी काडले पालतानी आपल्या मोगान सांबाळलो भूमिका करून देखिका तारा गावून आपलो ओमोर उगडा सासणाक दवरला तांच्या योगदानाक लागून आयज पगार उबी आसा जियेता हांव कुस्तोदी कब्राल बॉब पिटर वाज आजा तियात्रान म्हाजी भाटकाराची भुमिका करता हय सिंगींगूय करता ही पावटी म्हाजी 2 कांतरां आसा एक चौको आनी एक डुओ आनी भाटकाराची धाकटी 2 एंट्री आसा या पिटराचें एक इमॅजिनेशन अशें भुरग्यांक धाकटे आमचे भुरगीं आसा तांकां मोटिवेट करपाक आनी तो चड करून ती भुरगीं आमची जी कॅटेगिजम आमचे तालिगांवचे इगोर्जेन पळय आमचे प्रोग्राम जाता तातूंतल्यान तो विसता सिलेक्ट करता कोणा वॉयस बरो आहा कोण एक्टिंगेन बरी आसा आनी तांकां हाडटा आनी तो मोटिवेट करता म्हाका जाल्यार उमेद भोगता आयज 50 वर्सां आमी तियात्राची समोर उमता देखून आनी अदी करून म्हजी परबीं कला अकादेमीच्या हांच्या ऑफिशलांक ही 50 वर्सां ही आमची कोंकणी भास सांबाळूंक आमकां गोंयकारांक आदार केलो देखून Toy, I don't have plenty, man,
कशें दिसता हो मुगो म्हाका खंय तरी धड लाव. हॅलो माय डार्लिंग पिपिरमेंट खुंयचा बाप कार्नावाल. Who is this old man in middle of other? ओल्ड मॅन. हा ओल्ड मॅन. अरे तुझे जिब्याचे पग अर्जता कितें रे? पोट पोयल्यार कळटले कितें सांगोंक सोदता तुका. नायडा अल्वीस गावचा पळय तालिगांव. आनी आयज तियात्रान कितें आहा तुजें कांतार आहा कितें आसा? म्हाजें एक्चुअली त्रियो आहा सॉंग म्हणपाचें. कितें नांव कितें तियात्राचें? फामिलीचो तेस. तियात्रान फर्स्ट टायम करपाचो वेळ पावलो आतां सगळें तें बंद कर तुजें. विचार करून सांग तुका कॉन्टॅक्ट दिलो. भुरग्यांक लागता ते सगळेच दितोच मायानी काय फसता. हांव डॉक्टर ग्लेनिस मेंडोन्सा आनी हांव ह्या तियात्रान कांतारांनी आहा. हांव लिविया डिसिल्वा गांवान बास्तोरा पूण पयले तालिगांवचे आतां बास्तोरा रावता. आनी हांव ह्या तियात्रान कोरल ओपनिंग कोरल आमी म्हणटा आनी एक म्हज्या पुता बरोबर डुएट म्हणटा. खुशाल की आमी ह्या गोल्डन जुबली तियात्राच्या ह्या सर्तीक भाग घेता म्हणून वांटेकार जाता म्हणून. आनी आमी सांगूंक सोदता की तियात्र आमी उंच पावण्यार आनीक काडूंक जाय, ताचो दर्जो आनीक वाडोवंक जाय. तातूंत आनीक इल्ली मेहनत करून आनी तो कोस वावर करून तियात्राक आनी भर दिवन आमी तियात्राक एक
हय तियात्र हो कॉन्सेप्ट तियात्राचो तितलो हो हांव मागता फुडगे पिळगेक यंगस्टर्स आमचे खूब तियात्रान भितर सरूंक आनी ही कोंकणी भास आमची वयर काडूंक आनी तियात्रूय आमचे वयर काडूंक सो जितले यंगस्टर्स भितर सरता तितले तियात्र आमचे जिवे उरत जातले उरत रावतले. Oh